सोमारा पंचायत वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमण्या दिसा दिवचले खूब गर्दी आशिल्ली. निमण्या दिसा मेरेन दिवचल म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी मेळून 400 परस चड उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात. आदले सरपंच, पंच वांगड्या सयत इत्सुकांची अर्ज भरपाक धांवपळ चलिल्ली. तातूंत बायलांचोय आस्पाव आशिल्लो. अर्जाची छाननी आनी अर्ज फाटीं घेवपाची मुदत सोंपतकीच बुधवारा उमेदवार निश्चित जातले. दिवचल म्हालांतल्या 17 पंचायती खातीर वेंचणूक जातली. चडशा प्रस्तावितांचे वार्ड रिझर्व जाल्ल्यान परत वेंचणूक लडोवपाची तांची संद गेल्या. हांव करिश्मा गौरीश गांवकर, शिरगांव पंचायत वॉर्ड नंबर 4 हेचेर इलेक्शनाक उबें रावलेलें आसा. लोकांच्या आशिर्वाद, I mean लोकांच्या सपोर्टाचेर आनी देवी लयराईच्या आशिर्वादान हांव सगल्यांची डेवलपमेंट करतलें, गांवाचें डेवलपमेंट करतलें आनी लोकांनी म्हाका सपोर्ट करचो अशें हांव आस बाळगितां. Thank you. नमस्कार, म्हजें नांव सुविधा कृष्णा परब. हांव साळ पंचायती उबें रावलेलें आसा, वॉर्ड नंबर 1. कितें सांगूंक सोदता तूं? ते आमच्यो समस्या गार्बेज इश्यू आसा, लायटीचो प्रॉब्लम आसा, ताका लायट ना, सो ती हांव ती समस्या सॉल्व करपाक सोदतां. आनी तशेंच इश्यू आसा ते लोकां कडेन पावना, ते बी हांव पावोवपाक ट्राय करतलें.